गटाचे राखी नाईक मॅम तांकां हांव माचयेर येवपाचें सांगता. नेक्स्ट म्हणल्यार आमचे हांगासर PHCचे डॉक्टर आमचे डॉक्टर सुषमा तांकां हांव माचयेर येवपाक मागता. आनी हांगा तुमचे सगळ्यान पंच आसा अशोक सर तांकांय मागता हांव माचयेर येवचें म्हणून. आनी आमची हांगासर आयज मॅम फर्स्ट टायम आयिल्ली आसा, मॅम दिलायला. हांव तेंचे लागीं मागता की तेणें माचयेर येवचें. हांगासर थोडे सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांनी हांगासर एक वेलकम सॉंग हे केल्ले आसा. सो हांव मागता बायलां लागीं की तेंच्यांनी येवन हांगासर सॉंग म्हणचें, वेलकम सॉंग. माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. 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 माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. माये मोगाचो आपुलकायेचो भुईपुताचो एकवट हो आमचो. कोंकणी मायेच्या भुईपुताचो एकवट हो आमचो. मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो. मनीसपणाचे गीत गावपी सूर हो आमचो. येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. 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 माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. माये मोगाचो आपुलकायेचो येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. येवकार आमी दिता. स्वागत जाल्लें आसा. आज आमचे पावणे आसा तांकां पुष्पगुच्छ दिवन त्यांचे स्वागत करया. हांव निकिता कडेन मागता आमच्या RMDची डॉक्टर सुषमा देसाय आसा तांकां फुलां भेटोवची. आमचो गांवचो पंच आसा अशोक बाब. हांव दिपिका कडेन मागता. दिपिका आमची नेत्रावळीची पंच आसा चावडी वयले राखी मॅडम. राखी मॅडमी कडेन एक विनंती करता, तिने आपले एक दोन शब्द सांगचे कित्याक त्यांच्याच गांवांत आमची गाडी वयता, व्हॅन वयता आरोग्य एक्सप्रेस. प्लस त्यांच्या गांवांत आमी एक VIDचो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. तेणी मातशें तेजे बद्दल सांगचे तुमकां. आनी आज स्पेशली वुमन्स डे तेजे एक दोन शब्द सांगचे तेणी. Voluntary Health Association Goa in association with Colorcon Asia Private Limited हांचे हातूंतल्यान आज जो विमेन्स डे जो प्रोग्राम वेल्ल्या गांवा भितर जायत आसा. आनी आज आमचे मदीं आसा वेल्ले गांवचे पंच अशोक गांवकर, तशेंच RMDचे कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर सुषमा देसाय, आमचे व्हॉलंटरी हेल्थ असोसिएशनाचे गाब्रियल आनी इतर व्हॉलंटरी हेल्थ असोसिएशनाचे सगळे एम्प्लॉईज स्टाफ आनी हांगा वेल्लेच्यो आशिल्ल्यो सगळ्यो महिला वर्ग.
सगळ्यात पयली फाटल्यान आज जेन्ना बॅनर आसा आनी म्हाका दिसता ह्या वर्साची विमेन्स डेची जी थीम आसा ती इन्वेस्ट इन विमेन एक्सिलरेट प्रोग्रेस. सो म्हाका दिसता व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशनान सारकी थीम एक्झॅक्ट व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशनान लागता इन्वेस्ट इन विमेन्स, कारण चडान चड तांचे स्टाफ आनी एम्प्लॉईज आसा ते विमेन्स आसा. सो तांणी इन्वेस्ट इन विमेन्स केला टू एक्सिलरेट प्रोग्रेस आनी तातूंतल्यान तांचो जो आज व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशन ज्या हेतून आनी एम आनी थीम घेवन ते करतात तो प्रोग्रेस आज त्या थ्रू विमेन्स दिसता. सो सगळ्यात फर्स्ट ऑफ ऑल रियल विमेन एम्पावरमेंट आनी हातूंतले तुमी हे केलो सो तुमचे खातीर एक सगळ्यात बरी क्लॅप. जशें की आतां ताणें सांगलें जे स्टाफ सगळ्यांची नांवां खबर ना पूण ज्या हातूंतल्यान हांव पर्सनली वळखता स्पेशली शिल्पा, मागीर जे आरोग्य साथी भितर येता ते सुयशा आनी रिना, तशें नेत्रा आनी बाकीची म्हाका नांव फॅमिलियर स्पेस आसा पूण नांव ना, पूण बरी काम करतात. स्पेशली आरोग्य साथी इवन हातूंतल्यान आमकां कॅम्पा खातीर गाडयेचेर जे येतात डॉक्टर बरे कॉपरेट करता आनी लोक हांव जेन्ना आमच्या गांवांनी पळयता लोक मुद्दम तुमच्या गाडयेक रावतात किंवा रिना तांकां रावतात कित्याक लोकां मदीं वचून बरें तांचे कडेन इंटरेक्शन करून लोकांची समस्या वळखून तांकां ताजें समाधान दिवप हें व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशनान एक बरें काम केल्लें आसा. तशेंच आमचे विकास हेमंत काकोडकर जे बरें काम आज करतात. जशें की आतां तांणी सांगलें की आमचे हांगा कलरकॉन एशियान सगळ्यात एक सुंदर बरो हे केल्लो आसा. आज आमच्या गावाडा भितर ऑलमोस्ट 220 लोक जे डायरेक्ट झरीचे उदक हे कलरकॉन व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशन स्पेशली विकास सर आनी गाब्रियल सर आनी तांची सगळी टीम हांच्या हातूंतल्यान जे हार्डवर्कांतल्यान तातूंतल्यान आज लोकांक शुद्ध जल मेळटा. ताजे खातीर एक सगळ्यात बरी तांकां एक क्लॅप. आनी आमची सुषमा डॉक्टर सुषमा आसा तांणी तुमकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा की बायलांचे हेल्थ विशयी ज्यो गोश्टी, कारण एक घराब्यांतली हेल्थी विमेन असली म्हणटकीर हेल्थी फॅमिली जाता. सो बायलान आपले आरोग्या भितर जपप हिवूय तितलीच गरज. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार स्पेशली हांगा वेल्लेच्यो बायलो विमेन एम्पावरमेंट जे एक्सिलरेट इन इन्वेस्ट इन विमेन्स आज तांणी स्वता हे करून दाखयल्लें आसा. आज वेल्लेचे गांव ह्या बायलांक लागून होल गोवा भर आनी गोंया भायर पसरला ते स्ट्रॉबेरी लागून हे आमी विसरपाक शकना. तुमी तुमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांतल्यान तुमचे कबाड कश्टांतल्यान आज हे करून दाखयल्लें आसा. सो म्हाका दिसता जे आमी फक्त उलोवन वता पूण तुमी हे एकटांतल्यान केल्लें आसा. सो वेल्लेच्यो बायलो म्हाका दिसता खऱ्या हातून विमेन एम्पावर आसा आनी तुमी अशीच मुखार सरा. तुमकां प्रत्येक हातूंत मोटिवेशन करपाक आमची पंचायत किंवा जे आमचे MLA सगळे तुमकां तांच्यो स्किमी हे ते तुमकां आसतल्यो. सो आज ह्या व्हॉलेंटरी हेल्थ असोसिएशनाच्या हातूंतल्यान म्हाका हांगा आपयलें आनी म्हाका हांगा 2 उतर सांगपा लायली. देव बरें करूं. सगळ्यांक स्वागत. आयचो कलरकॉनान प्रोग्राम घडोवन हाडलो तर सगळ्यांक खबर आसा आरोग्य धामाची गाडी आसा पळय ती चालूच येता आनी तशीच आमगे नेत्रावले पंच मेंबर राखी नायक तशी आरोग्य धामाची मॅडम डॉक्टर सुषमा देसाय हे स्टाफ सद्दां पंचायती सुद्दां आमच्या मदीं लागीं उरता. तशेंच आमगे सगळ्यांक चडांत चड लोकांक खबर ना राखी नायक हेगे व्हडा एक सुंदर सारको प्रोजेक्ट केलो आसा कलरकॉनाचो. चावडेर म्हणटकीर सकयल ते न्हंयच्यान ती चडांत चड लोकांनी तुमी पळयलां आसतली केन्ना मुद्दम करून पळोवपाक चलाय. तशीच आमच्या लागीं आसा आमगे रिना देविदास. आमकां हेजे सामकें मोठ्यान स्वागत करपाचें कारण खंयचो प्रोग्राम आनी चडांत चड ते म्हाज्या वांगडाच कॉन्ट्रॅक्टर आसता. कितें काम आसलें कितें रोखडें कॉल करता म्हाका फाल्यां एक प्रोग्राम आसा आनी कितें ना म्हूण रातचे सुद्दां ते म्हाज्या घरा कडेन येवन विचारता म्हाका प्रोग्राम फाल्यां करया अशें कितें करया कितें काम आसा तें सांग म्हणून बरी सेवा करता. आनी तशी गाडी सुद्दां येवपा आसल्यार ते पयलीं कॉल करता फाल्यां गाडी येवपा आसा लोकां मातशें ती सायडीन सांगा म्हणून. आनी त्या लागून रिनाचें बऱ्याच बरें सगळ्यांनी टाळयो मारून स्वागत करपाचें म्हणटा. तशेंच ह्या गांवांत सुद्दां कलरकॉनाचो प्रोजेक्ट करपाचो तयारी आसा. मातशें लेट वयतलो तर आमचे हांगा सारकें आमगे 114 लागून मातसो कुस्तार पडले आसा. तरीक मॅडमी सुद्दां सांगलें ट्राय करया म्हणून आनी मागीर सुद्दां ह्या कलरकॉनाचो ह्या गांवांत सुद्दां एक कसलो जाल्यार एक प्रोजेक्ट घडोवन हाडपाचो मागे तयारी आसा. सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा.
RMDचे डॉक्टराक विनंती केला एक 2 शब्द सांगचे म्हणून आमकां. सो सगळ्यांक हांव पयलीं हॅपी वुमन्स डे म्हणून विश करता. सगळ्यांनी आयकलें न्ही पयर वुमन्स डे जालो. खूब वेगळे वेगळे दीस जाता. डायबिटीज डे, मागीर ग्लुकोमा डे, सगळ्यांचे हॅपी बर्थडे, सगळे कितें ना कितें तरी चलता न्ही. सो असो एक बायलां खातीर एक स्पेशल दीस आसता जो इंटरनॅशनल वुमन्स डे म्हणून आमी सेलिब्रेट करता. पयर 8 मार्चाक इंटरनॅशनल वुमन्स डे सेलिब्रेट केला. आता वुमन्स डे कित्याक म्हूण करप तो आता खबर आसा. एक बायल मनीस म्हणल्यार तिचे कितें आसता, आमकां एक इमेज आसता बायल म्हणल्यार घरांत, घर, चूल आनी मूल, बरोबर न्ही. सो ह्या तुमकां गांवांक सगळ्यांक खबर आसता. पयलीं सगळीं जाणां गांवांकच आसतालीं, कोण शिकनासलीं, कोण भायर सरनासलीं. पूण आतां कितें जालां, गर्ल्स एज्युकेशन कंपल्सरी केलां. त्या नुसार सगळीं जाण चलयो शिकल्या आनी सगळीं जाण आपापल्या पांयाचेर उबे आसा आनी सगळीं भायर सरल्यात. सो प्रत्येक फिल्डाक आमकां बायल मनीस काम करता ती दिश्टी पडटा. पयलीं ज्या जाग्याचेर दादले आसलेले आतां त्या जाग्यांनी बायल मनशां आमकां दिश्टी पडटात. सो त्या खातीर बायलांचो एक दीस साजरो करचो म्हणून आमी हो इंटरनॅशनल वुमन्स डे सेलिब्रेट करता. आतां जेन्ना बायल म्हणली तेणें फक्त घर, भुरग्यां आनी संवसारच सांबाळपाचो काय ताजे बरोबर आपलें आरोग्य बी पळोवपाक जाय. आमी कितें करता, सकाळचें उठली, च्या केली, दनपारां जेवण केलें, सांजचें परत जेवण केलें, झाडां उदक घाल, घरांक झाडू मार, पूस, फक्त घरांतलीच कामां करीत आसता. आनी तातूंत बायल मनीस कितें करता, आपलें आरोग्य खंय तरी विसरता. जरी एक जोर आयलो जाल्यार आमी कितें करता, 2 दीस घरा कडेन रावतात. सामको जायना तेन्ना मागीर आमी हॉस्पिटलाक वता आनी तपासतात. मागीर तेन्ना तपासतकीर कळटा की इन्फेक्शन खंय तरी भितर गेला, लंग्सा भितर वचून निमोनिया जाला किंवा आनी कितें जाला आनी म्हणून त्या पेशंटाक आमी मुखार शिफ्ट करतात. कोण फर्स्टदा जोर येयलो तो केन्ना दोतोरागेर वचना. कितें म्हणटात, आज हांव जर बरें ना जाल्यार म्हजें घर कशें चलतलें, आज हांव जर हॉस्पिटलांत गेलें जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक कोण पळयतलो, आज हांव घरांतल्यान भायर सरलें म्हजें घर कशें चलतलें, अशें येता न्ही प्रश्न सगळ्यांक. पूण तुमी एक विचार केला, जर तर आमी घरांतल्यान पावल भायर घातले जाल्यार ह्यो सगळे एक्टिविटीज जाता, जायनासतना उरता. जर तर एक बायल मनीस गेली भायर ताजे घरांतली उपाशी उरता ना. सो कशें तरी चलपाचें तें चलता. पूण आमी कितें करता, बायल जर तर करना जाल्यार तें जावपाना अशें म्हणून आमी विचारान आसता. सो आतां मेन आज वुमन्स डे तुमकां सांगपाचो एक उद्देश म्हणजे, जर 40 वर्सां जालीं पयलीं कितें जातालें, कॅन्सर कोणी खंय मेलो जाल्यार कितें म्हणटालीं, ना तो हातरुणाचेर पडलो आनी मनीस तो मेलो. पूण तो कित्याक मेलो हें कोण सांगनासलो. पूण आतां मेडिकल सायन्स इतलें एडवान्स जाल्लें आसा की फर्स्ट स्टेजीचेर आमकां कॅन्सर डिटेक्शन जाता, ट्युमर कळटा किंवा कितें जालां तें आमकां दुयेंसां रोखडी कळटा. पूण ताजे खातीर जेन्ना तुमकां कितें त्रास जाता त्या टायमाचेर हॉस्पिटलाक वचून तें तपासपाक जाय. आतां कसली कसली कॅन्सर आसा ती तुमी आयकल्लीं आसा. सगळे तरेचे जाता न्ही, जिबेचे जाता, ताळ्याचे जाता, पोटाचे जाता, आतकोड्याचे जाता, संडासाचे वाटेचे जाता, बायलांक हड्ड्याचे जाता, पिशवेचे जाता, दादल्यांक प्रोस्टेटाचे जाता. सो असली वेगळी वेगळी कॅन्सर आसा. आतां ते आपल्याक जावपाक नाका म्हणून कितें करप, आमच्या हेल्थाक एवरी मंथ एक NCDC कॅम्प जाता. सो वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी आतां आमच्या अंडर PSC सांगे, उगे आसा, भाटी आसा, कुरपे आसा, विचुंद्रे आसा, नेत्रावळी आसा, वेल्ले, सालजिनी, तुडव हे सगळे आसा. सो एक म्हयन्याक आमी हो कॅम्प आमी करता. सो जेन्ना कळटा तुमकां तो NCDC कॅम्प तुमच्या गांवांक आसा तेन्ना प्रत्येक बायलो ज्यो 40 वर्सां जाल्या त्या बायलांनी येवन आपल्याक तपासप. त्या कॅम्पाक आमचो गायनेकोलॉजिस्ट डॉक्टर आसता. ब्रेस्ट हड्डे तपासपा खातीर दोतोर आयिल्लो आसता, तो तपासता. आनी खंय गाठी जर जाल्यो जाल्यार आमी तुमकां डायरेक्ट रिफर करतात. आतां गाठ्यो जाले म्हणून कशें कळटा, जेन्ना आमी न्हांवता तेन्ना आमकां पाल्पेट करून पळोवपाक जाय खंय आंगाक कितें लागलां काय. आनी सपोज दिसता एक बारीक आमाड्या सारकी किंवा फातरा सारकी गूट जर जाला जाल्यार ती रोखडी येवन हॉस्पिटलाक तपासप. मागीर आमी तांकां हॉस्पिशक धाडटात आनी तांचें उदक काडून आमी टेस्टिंगाक धाडटात. मागीर तो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो जाल्यार आमी वखदां दितात, सपोज नॉर्मल येवना जाल्यार मुखार धाडटात. त्याच प्रमाणे म्हयन्याक अमके तारखेक पाळी येवपाची आसता. ती सपोज त्या तारखेक येवना किंवा 15 दीस गेले किंवा 2-3 म्हयने गेले किंवा आंगार खूब जाता, गाठी वयता, रक्ताचे गाठी वचपाक लागता, धवे आंगार खूब जाता, ते आमी घेवन रावप ना. हांवें खुबशे पेशंट पयला OPD घेता, ती ह्या म्हयन्याक येता, दोतोर आपल्याक आंगार खूब दीस जाले, 20 दीस जाले, आपल्याक वखद दी बंद जावपाक. आमी सांगतात PSCक चल आनी आमी टेस्ट दितात करपाक. ती बायल मनीस सांग्यार पावना, ती बायल मनीस रावता, ती सोंपता म्हणल्यार परत 2-3 म्हयन्यांनी ती परत आमचे कडेन येता सेम कंप्लेन घेवन. सो आमी कितें करतात, तो टायम वेस्ट करतात. सो तें करप ना. जेन्ना आमी सांगता की तुका अशे अशे त्रास आसा, मुखार आमी तपासया, ती तपास करून घेवपाची. आंगार जाता 4 दीस जावपाचे, 8 दीस जाले म्हणून घराडेन रावप ना, डॉक्टरा कडेन येवन तुमी तपासपाक जाय. मागीर आमी ह्या कॅम्पाक कितें करता,
पेप्समियर म्हणजे जी भुरग्याची जावपाची वाट जी आसा पळय थंयच्यान आमी सॅम्पल घेतात आनी आमी टेस्टिंगाक धाडटात. ताजेर कळटा की पिशवेचो कॅन्सर जावपाचो आसा काय म्हणून. आतां ह्यो टेस्ट केन्ना करपाक जाय, आमकां एक दुबाव आसता केन्ना करप तो. हड्डे तपासले की एकदा तपासले की ते 6 म्हयन्यान किंवा वर्सा भितर परत तपासप. आता आमचे गेले 2 वर्सां जाले आमचे कॅम्प चालू आसा. बायलो कितें म्हणटात, ना हांवें तपासून घेतला हड्डे, हांव बरें आसा, हांव बरें आसा म्हणून रावप ना. नेक्स्ट इयर 1 वर्स जालें की ते परत तपासून घेवप. आनी पिशवी जी आसा ती पेप्समियर जे आमी भुरग्याचे वाटेची जे तपास करतात ती 5 वर्सान करप. आता सपोज ह्या म्हयन्याक केली मार्चाक 24 5 वर्स तुवें टेस्ट करना जाल्यार आता 5 वर्स जाली की मागीर तुवें परत टेस्ट करप. सपोज तूं कॅन्सराचे जावपाचे आयला जाल्यार कळटा. सो बायलांनी हड्डे तपासपाचे आनी पिशवेचे हे दोन्ही टेस्ट रेग्युलरली करून घेवपाचे. मेन तुम्ही डायटय बी पळोवपाचे. आमी कितें करता, दिसभर चुली कडेन आसता की आमी खावपाक पिवपाक सोदना. सकाळची च्या पितात, दनपारचे 1 पेल्याभर उदक जेवणाचेर पितात, सांजचे पितात. तेजे भायर कोणी एक्स्ट्रा उदक पिता. सो आमच्या आंगाक कितें आसता, 2.5 ते 3 लिटर रगत आसता. सो ते कशें जाता, सपोज आमी उदक पियीच ना जाल्यार ते ब्लड फिल्टर जावपाना न्ही. सो आमी जाता तितले दिसाक 20 पेले उदक पिवपाक जाय. ते तुम्ही वरान पिया, घोट घेवन पिया किंवा कशें पिया, बाटली दवरून तुम्ही सेव करून दवरपाचें. आनी दिसभर जेन्ना तुम्ही न्हिदता तेन्ना तुमकां कळपाक जाय की आज आपण 20 पेले उदक पिला. तशेंच सगळे घटक आशिल्ले जेवण खावपाचे. शीत, हुमण आनी भाजलेले नुस्तें खावून न्यूट्रिशन मेळना. तुमकां सगळे प्रोटीन, कार्बोहायड्रेट, विटामिन्स, मिनरल्स सगळे आंगाक जाय आसता. बायलांक आमचे आयर्न टॅबलेट्यो सामके गरजेच्यो. आमी भुरगीं जाता, डिलिव्हरी जाली की आमी आयर्न आनी कॅल्शियम गुळी घेता. सो कोण कितली वेळ घेता, ताका एक फॉर्म्युला आसता. जितले वेळ आमी भुरग्याक दूध दिता ते भुरगे दूध पिवपाचे बंद जाले की 1 महिना आनी गुळी घेवप आनी ते बंद करप. आमच्या बायलांक कितें संवय आसता, हॉस्पिटलांत गुळी दितात त्यो घेता, मागीर गुळी सोंपले म्हणटा आनी घेयनात. आमच्या हॉस्पिटलांत इवन आरोग्य साथी गाडयेचेर कॅल्शियम आनी आयर्न फुकट गुळी मेळटा. त्यो जितले वेळ तुम्ही भुरग्याक दूध दिता तितले वेळ तुम्ही त्यो गुळयो घेवपाक जाय. सो अशें करून बायलांनी सपोज जर आपले आरोग्य जर राखले जाल्यार म्हाका दिसता बायलांक आनी कांय दुयेंसां जावपाना. आनी आमी अशेंच हॅप्पीली वुमन्स डे वर्सान वर्स सेलिब्रेट करतली. बरोबर. सो आसा सगळ्यांची तयारी आपले आरोग्य दवरपाचे. सो सगळ्यांक परतून एकदा हॅप्पी वुमन्स डे म्हणटा आनी म्हजें भाशण बंद करता. करी तुझी सेवा नवस करीन रे देवा, नवस करीन रे गणपती देवा. करी तुझी सेवा नवस करीन रे देवा, नवस करीन रे. पाच फुलांनी 5 फळांनी दुर्वा वाहेन रे देवा, दुर्वा वाहेन रे. 5 फुलांनी 5 फळांनी दुर्वा वाहीन रे देवा, दुर्वा वाहीन रे. माझी डोंगरी गा माझे माहेरी, माझे डोंगरी गा माझे माहेरी. आई माझी चिंता करी तू माझी एकाठी, आई माझी चिंता करी तू माझी एकाठी. आई माझी चिंता करी तू माझी एकाठी, आई माझी चिंता करी तू माझी एकाठी. आई आई एकाठी मी स्वाहे संगाती, आई एकाठी मी स्वाहे संगाती. आई एकाठी मी स्वाहे संगाती, आई एकाठी मी स्वाहे संगाती. माझे डोंगरी गा माझे माहेरी, माझे डोंगरी गा माझे माहेरी. माझे डोंगरी गा माझे माहेरी, माझे डोंगरी गा माझे माहेरी. पकडी गंगा पकडी गंगा ते सोडीला तीर गा, पकडी गंगा पकडी गंगा गंगेन सोडला तीर गा, गंगेन सोडला तीर गा. आमची सरस्वती थोर गा तिच्या पायाखाली नसता मोर गा, तिच्या
घालू दे तिला कुमकुम लावू दे. सायबिणी कितली मारगाय गे सायबिणी, कितली मारगाय गे सायबिणी, कितली मारगाय गे सायबिणी. संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही. सरकारानं आमच्या कायदा काढला, सरकारानं आमच्या कायदा काढला, सरकारानं आमच्या कायदा काढला, सरकारानं आमच्या कायदा काढला. गावागावाने डॉक्टर काढला, गावागावाने डॉक्टर काढला, गावागावाने डॉक्टर काढला, गावागावाने डॉक्टर काढला. किसली मारगाय गे सायबिणी, किसली मारगाय गे सायबिणी, कितली मारगाय गे सायबिणी, कितली मारगाय गे सायबिणी. संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही, संसार कसा करतो आम्ही. बाजारात गेल्या दुर्भावना, बाजारात गेल्या दुर्भावना, बाजारात गेल्या दुर्भावना, बाजारात गेल्या दुर्भावना. समोरचे नाटी बोलना, समोरचे नाटी बोलना, समोरच्या नाटी बोलना, समोरच्या नाटी बोलना. तुम्ही